भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 195 दिसाची एक वर्ती भासवणी जेजू आमकां जण एकल्याक म्हणटा. जुवां प्रमाणे शुभ अर्थान 14 ओली 14 म्हणटा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. आयचो दीस ह्या उतराचेर आमी आराम करया. ह्यो दीस आयचो जेजूच्या नांवान देवाच्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आराम करतना उतार अशें म्हणटा की म्हज्या नांवान जे कितें तुमी मागशात ते तुमकां मेळटले. अपुर्बाचें उतार जेजूच्या नांवान जे कितें तूं आज मागताय ते तुका तो फावो करतलो. जेजूच्या नांवान आज आमी मागूंक जाय. मोगाचे न्हू जेजूच्या नांवान आयचो दीस आराम करया. जेजूच्या नांवाचे सकत आयच्या दिसा आमी आरंभ करूंक जाय. कित्याक त्या उतरान सकत आसा त्या उतरान पदवी आसा. हांगा पळय बो अपुर्बाचें उतार मातये प्रमाणे शुभ अर्थांत 29 ओळी 9 मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 9 अशें म्हणटा. थंयसो मुखार चलात जेजून सुंका काट्यार बसून आसल्या माथ्याव म्हणल्याक देखलो. जेजू चलोवन वेता आसतना सुंका काट्यार कम्फर्टेबल बसून आसल्या माथेवाक देखलो. सूंक उसुली करच्या एक माथेवाक देखलो आनी म्हणटागी जेजू त्या स्वते माथेवाक देखलो. जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या फाटल्यान. माथे उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. जेजून एकच म्हणलें सुंका काट्यार बसून आसल्या माथेवाक माथेव ये म्हज्या फाटल्यान ये म्हज्या फाटल्यान. एकच माथेव सगळे सूंक उसुली करचे ताचें काम थंयच सोडी लागलो. खंयचें तेणें पळोवंक ना. ताचें कम्फर्टेबल झोन तो परफेक्ट आसलो. त्या बा अपुरवान कुशान काय आसतो जांफ्रो ताका म्हणलें ते जायते फ्रेंड्स आसले जांफ्रो ग्रेस काय आसली जांफ्रो बरो हुद्दो आसतो जांफ्रो ताचो सगळें सोडलो. एका जेजूच्या उतराचेर पातयेवन माथेव थंयतावन भायर सरलो. एकच उतार जेजूचे माथेवाच्या काळजाच्या भितर रिगले. माथेव गाळाय करूं ना वेळ काडूं ना. एकच जेजूच्या उतराचेर पातयलो आनी माथेव जेजूच्या फाटल्यान गेलो. मोगाचे न्हू हो सकाळचो दीस आमी आराम करता आसतना जांफ्रो खंयच्या देशान खंयच्या सुवाती तुमी आसात सदांच सकाळचे देवाचे उतार तुमी आयकून आसा. आज देवाचे उतार माथेवाक आपण दिले. जेजू म्हणालो माथेव ये. आज म्हणटा जुसे ये जोसेफ ये लिगोरी ये आज ग्लॅडविन ये
हर एकल्यान जेजू ये म्हज्या फाटल्यान मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 येया तुम्ही कष्टांतले न्हू हर एक दीस तुम्ही कश्टान आसात दुखान आसात इरान आसात बेजार आसा समाधान ना तुमकां येया कष्टांतले न्हू वसून वयतले न्हू दुखान आसता न्हू रिणां आसता न्हू हांव तुमकां समाधान दिता हांव तुमकां समाधान दिता आज सकाळचो वेळ आमी जेजूचें समाधान अनुभव करूंक जाय जावं फुरो मातेवाचें जिवीत एक उतार रोंबले माते वेळ ए पावरफुली वर्ड ए दैवीक उतार सक्तेचे उतार जिवे उतार क्रियात्मक उतार जेजूच्या तोंडांत भायर उतार माथेव ये आज ते उतराचे पातळी दवरा उतराचे पातळी दवरा वासा आज सकाळी देवाचे उतार ते आज तुझे उलयता देवाचे उतार प्रकाश तू असो आसाय तू अशें करूंक जाय तुवें चेंज जावंक जाय तुवें बदलूंक जाय उतार देवाचे तुका परिवर्तन करता उतार देवाचे तू जिवीत बदलिता उतार देवाचे तू जिवीत मांडावळ हाण दवरता उतार देवाचे तुका जिवंक शिकयता उतार देवाचे तुका कंप्लीटली परिवर्तन करता उतार देवाचे तुका समाधान हाडयता उतार देवाचे उसांबळे तुका मेकळे करता उतार देवाचे तुका पवित्र करून शिकयता कित्याक तातूंत जीव आसा तातूंत जीव आसा तातूंत जीव आसा एक घडी म्हज्या मोगाच्या आमच्या दोळ्या दांप्या आज हे गाय प्रत्ये देवाक अर्घा दिवया आमी सकाळीच्या वेळार आपले उतार धाडून ताणें आमकां बऱ्यापण लाभयता साम 107 वर्स 20 म्हणटा की साम 107 वर्स 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली ताणें तांकां बरी केली खंयच्याय आलो पलो न्हय बगर बरी जाली तुज्या उतरा प्रमाणे जाणवायच्या पुस्तकांत आमकां म्हणटा विजडमांत म्हणटा की आमकां खंयच्याय आल्या पल्या वरवीं न्हय बरी जाली तुज्या उतरा वरवीं तुज्या उतरा वरवीं तुज्या उतरा वरवीं आज मातेवान सुंकाची ती सुवात सोड सुंका काट्याची ती सुवात सोड ताचो तो हुद्दो सोड जेजूचो पाटलाव करची जाल्यार जेजूच्या तोंडांत भायर सरले ते जिवे उतार मातेवाचें जिवीत परिवर्तन करूंक शकले ते उतार आज आमी अनुभव करया आनी देवाक अर्घा दिवया बापा तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी वाकणटाव तुका आमी दिन वाचता तूं बरो तुका कुळटार आनी मोगाळ हर एक दीस आमकां राखून व्हरताय आमकां सांबाळून व्हरताय तुज्या मोगान आमकां बरोवन आमचें जिवीत तूं नंदन करनासताय बापा एकच उतरा द्वारे आमची काळजां मनां तुवें बदलिलाय एकच उतरा द्वारे आमचें जिवीत तुवें परिवर्तन केलें एका उतरा द्वारे बापा आमच्या जिवितांत एक नवो संबंध दवरूंक आमकां तुवें कृपा बोळ लाभयलें त्या तुज्या उतरा खातीर काळज जाता तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिन वाचता म्हज्या मोगाचें न्हू एक गडीत एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता आनी ही टेस्टमनी अशी आसली की एक भुरग्या म्हणा लागले 26 इयर्स भुरग्या म्हणा लागले की ब्रदर हांव एका व्हडल्या कश्टांत अकंतांत सांपडली विशय कितें जालें म्हणल्यार म्हज्या जिवितांत मोगाचें उणेंपण आसलें आनी ह्या मोगाच्या उणेंपणा द्वारे हांव जायते फुडें सांपडालें म्हज्या जिवितांत आनी जेन्ना एक रिट्रीट केल्ल्या वेळार त्या रिट्रीटेंत म्हाका सुटका मेळ्ळी त्या दिसताना हांवें निर्धार केले 21 वर्सां प्रायश्चीत हांवें निर्धार केले की आनी म्हाका कोणाच्या मोगान सांपडना हांव सुम्याच्याच मोगान आसता आनी एक दीस हांव ऑफिसांत आसतना हांव त्या ऑफिसांत काम करता आसतना म्हजो एक आनेकलो कामागार केदाळे म्हजे बारीक बारीक उलयतालो आनी केदाळे बारीक बारीक उलोवचें ताणें ताजे विशय शेअर करचें आनी म्हज्या मुखार ताजें कदल आमी सांगता आमने सामने म्हळ्यार मुखार हांवें बसून आमी केदाळे आमचें काम करतले उलयतले हांव म्हजी वर्सां 26 ताची वर्सां 41 उलोवणें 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 आपर विपरीत जालें आनी उलोवणें आणकी चडच जालें आनी एक बरो एक फ्रेंडशीप आमच्या मदें वाडून येयलो फ्रेंडशीप वाडून येता आसतना एक दीस तो म्हणा लागलो की हांव तुजो मोग करता आनी हे मात्र एक दीस म्हणजे मोतीन तेणें हांव तुजो मोग करता आनी त्याच दीस ताणें 3 फावटी म्हणलें हांव तुजो इतलो मोग करता की म्हाका तुवें उलोवचें म्हणून भारी खुशी जाता त्या दीस कितेंय म्हाका भोगूंक लागलें दुसरे राती परतून ताणें मॅसेज केलो आय लव यू सो मच दुसरे दिसा परतून तो म्हणा लागलो की हांव तुजो इतलो मोग करता की म्हाका कांयच संवसाराचें पडोवन वचूंक ना हर एक दिसाक 8-10 फावटी 8 मॅसेजीर आनी कितें म्हणना हांव तुजो मोग करता कामां थंय ताणें म्हाका मॅसेज धाडची आमी सांगाता बसून आसा मुखार म्हाका थंय ताणें म्हाका मॅसेज धाडची आसली हर एक दिसाचे मोग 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 म्हणलें उतार आयकून हांव एक दीस ताच्या मोगार पडली
मोगार पडून आनी इतको आमचो डीप मोग जालो की मोगांत आमकां कांयच दिसना. हांवें विचारूना तूं खंयच्या जातीचो, हांवें विचारूना तूं काजार जाला गे, हांवें विचारूना तूं भुरगीं आसा गे, हांवें विचारूना तूं खंय तावन, कांयच ना. हांव ब्लायंड जाली, हांव एक बंद जाल्ले बरें, म्हणजे मोत सगळें बंद जाल्या बरें जालें. ताचे मोगाचे सर एक दीस मोग करता आयकून आनी हे भुरगे म्हणा लागले की ब्रदर हांव निसान पडली. आमचो एक रिलेशनशीप, एक लैंगीक संबंद जालो, म्हजी बी स्पॉयल जाले. एक दीस तो कामाक येवंक ना आनी कामाक येवन नातले पळोवन हांवें जायती सोदनां केली. सोदनां करतना पळयल्यार ताचे मालगडे हॉस्पिटलांत आसले आनी कश्टाक सांपडले. म्हाका कळ्ळें की ताका भुरगीं आसात, ताका काजार जाला आनी मात्र न्ही की विशय कळ्ळी की ताचे भुरगे सीक आसा आनी ते सगळो दीस म्हणजे फोन उखलूं ना. हांव पिशी जाली, हांव डिप्रेशनाक गेली. लास्ट सांजेर कळ्ळें की तो काजारी, ताका 3 भुरगीं आसात आनी मात्र न्ही की आज ते भुरगे सीक आसा. हांव सगळी गळोन गेली. कितें करचें म्हूण कळना. त्याच दीस हांवें सुसायड करया, त्याच जीव काडया म्हूण चिंतलें. कितें करचें कांयच कळना ब्रदर. हांव देदस्पर जाली. इतलेंच एक इगर्ज भायर वचून रडोन ते कुर्सा पळोवन रडोन म्हणजे दुकां सगळी गळयली हांवें. आनी सुम्या सांगलें सुम्या हांव मरोंक आशेना. म्हजे भितर जें कितें वायटपण येयलें तें भायर घाल आज, हे भायर घाल. सुम्या एक मनशाच्या तोंडांतले उतार आयकून हांव त्या मनशाच्या उतरां फसोवन आज म्हजें जिवीत हांवें पिडार केलें. प्लीज म्हाका भायर काड सुम्या, म्हाका बाचाव जावंक जाय. कित्याक आज हांव तुज्या उतराचेर पाती येता, तुज्या उतरां सकत आसा, तुज्या उतरां पदवी आसा, तुज्या उतरां मनशाचें जिवीत परिवर्तन करूंक साध्य आसा. आज म्हाका बदली सुम्या, आज म्हाका तुवें बदली जाल्यार तुवें मात्र म्हाका बदलूंक साध्य आसा, शिवाय खंयच्याय मनशान न्ही. भगतचंद ते घरा गेले. घरा वचून रूम बंद करून कांय खावना तेणें. सगळी रात देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले. ते कळना काले वाचता म्हण त्या मुतीत वचना. घडये तसोच उडा आसा तें आसा. कित्याक ताणें म्हाका चीट केलें, कित्याक ताणें म्हाका चीट केलें. हर एक घडी तेच म्हज्या मुतीन वट्रासे वाचून आसा. वाचूंक जायना. दोळ्यांतले दुकां गळटे आसात, बायबल भिजोन आसा. सुमार 5 वरां जाता आसतना स्वांत्याची म्हज्या मुतीत एक वर्ती समाधान मेळ्ळ्या बरी. हांव थंयसर न्हिदली. सकाळी वेताळ उठता आसतना म्हज्या मुतीत एकदम बोल्ड कांयच नासतना खाली जालें. आनी इतलेंच म्हणलें जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो मोग करता. सुमार 18 दीस आनी रात हांवें जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो मोग करता एकच म्हणूंक सुरू केलें. ब्रदर तो व्यक्ती म्हज्या मुखार बसतालो. म्हाका कांयच फरक पडनासलें. ब्रदर देवाच्या उतरांत असल्या बंदकणींतावन, असल्या वायटांतावन, असल्या खोटेपणांतावन, असल्या वायट मोगांतावन देवाच्या उतरान म्हाका भायर काडलें. देव म्हज्या लागीं आपल्या उतरां वरवीं उलोवंक लागलो. देव म्हज्या लागीं हर एक घडी जायती घडिता. देवान बायबलांतले जायती घडिता म्हाका दाखोवन दिली. जायते पॅसेज म्हाका वयल्या वयर हांवें दाखोवन दिली. ती पॅसेज वाचता आसतना म्हजे भितर आले उण्यापण म्हजे तो निसरोन गेले. एक सकत म्हजे तो भायर गेली. कित्याक म्हळ्यार ब्रदर आज हांव मानता की देवाचे तो जीव आसा. आज म्हजो फ्रेंड म्हजो बायबल, आज म्हजो इश्ट म्हणजे देवाचे उतार जावन आसा. देव म्हजे लागीं उलयता. खंयचे समस्या आसूं दी, खंयचे कश्ट आसूं दी, आज हांव देवाच्या उतरां बळवंत जावन आसा. ब्रदर आज तो व्यक्ती म्हज्याच ऑफिसान काम करता. म्हाका कांयच फरक पडना. ताका त्याच दिसा हांवें शटअप केलें की आज जावन हांव तुजो मोग करना. तुका आनी म्हाका खंयचो संबंद ना. कित्याक तुवें काजारी, म्हाका तुवें पयलें सांगूं न्हय. ताका तो व्यक्ती म्हणा तुवें म्हजे कडेन विचारूंक न्हय. ताकाच ते म्हणाले तो म्हजो गुन्यांव. कित्याक म्हळ्यार हांव तुज्या उतराचेर पाती आयली. तुज्या उतराचेर, एक मनशाच्या उतराचेर तूं डिप्रेशन वचूंक साध्य आसा. मनशाच्या उतराचेर जीव काडची परिस्थिती जिवितान आयली. देवाचे उतार कंप्लिटली ताका वायटांतल्यान सुटका जावन एक नवें जिवीत दिवंक लागलें. तशेंच आज मातेवाच्या जिवितान जिजो मातेव हे म्हज्या फाटल्यान सगळ्या ताच्या सुंकाकाराची ते जबाबदारी सोडून जेजूचो फाटलाव केलो. मातेव आज बायबलान मातेवाचें नांव बो आपुरबायन बरयल्लें आसा आनी मातेवाची उच्चारणी बो आपुरबायची आसा. मगाचे न्हू आमकां ते जेजून आपोवणें दिलां. त्या उतराचेर भरोस दवरया. आज एका मनशान एक उलोवन आमी त्या उतरां फसोवन आमी जिवीत व्यर्थ करतले जाल्यार देवाचे कितले बरोवशेचे उतार, पातयणीचे उतार, कुरपेचे उतार, जिवे उतार कितल्या पटी आमचें जिवीत बदलून आमकां नवें जिवीत दिवंक शकता. त्या खातीर एक घडी आमी देवाक अर्घ दिवया गायनाद्वारे आनी आपुरबायची 2 टेस्टमनी आयचे दीस आमी आयकुया.
जितय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्टे गुण जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो आकासरो सोम्या आकासरो मोग काळजान पेटोवन आसो सासन पासो तुरो जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजे काळ आनी तोच म्हजे त्राण जियेना हांव ताचे विणे जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजे काळ आनी तोच म्हजे त्राण जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्टे गुण जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भुंय आकासरो सोम्या भुंय आकासरो मोग काळजान पेटोवन आसो सासन पासो तुरो मुझे नाव डायना सगराता पहिले धन्य दवा अर्गां दिता हांव आज म्हजो एक साक्ष दिवंक आशेता हांवें भुरग्याची देणी खातीर मागूंक ब्रदर प्रकाशा लागीं मेसेज केले आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी हांव तें सदां सांगू लागली आतां म्हाका भुरग्याची देणी फावो जाली आनी म्हजी डिलिव्हरी बी बऱ्या रितीन जाली आतां हांव आनी म्हजो भुरगो बरी आसात इतल्या अजाप करला धन्य देवाक अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमा खातीर देवाले धाराळ आशिर्वाद राव म्हूण मागता थँक्यू जेसस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड माझे नाव नासीन हांव अकोला रावता हांव म्हाज्या घरकाराची गवाय दिवंक आशेता म्हाज्या घरकाराक हर्नियाचो प्रॉब्लम आसलो 2 फावटी ऑपरेशन केल्लें पूण परतून ताका प्रॉब्लम जाल्लो तो भिवन डॉक्टर लागीं वचनासलो हांव सदांच देवा लागीं 3 वरांच्या मागण्यांनी जेजू लागीं मागताली तेन्ना ताका अचानक त्रास जावंक लागलो पोट फुगोवन उलट्यो जावंक लागल्यो डॉक्टर लागीं व्हेलें सगळे रिपोर्ट करूंक सांगले डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करूंक जाय पूण तेची डायबिटीज हाय आसली डॉक्टरान सांगलें डायबिटीज थोडी उणी जावंक जायी पूण ताका अचानक जास्त त्रास जावंक लागलो आमी डॉक्टराक सांगलें एडमीट कर पूण डॉक्टर 1.5 म्हयन्यासाठी भायर वचूचो आसलो आमकां कांयच कळना जालें प्रकाश ब्रदरीक आमी पेटिशन धाडलें तेणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी सदांच तें रिपीट करी आसल्या आमी देवा लागीं मागलें जेजू तूंच आसाय डॉक्टरांचो डॉक्टर आतां तूंच आमकां दुसरो बरो डॉक्टर सोडून दी तूंच आमकां वाट दाखय आनी खरेंच जेजून आमकां बरो डॉक्टर फावो केलो आनी म्हाज्या घरकाराचें ऑपरेशन बरे भाशेन जालें आतां तेची भलायकी बरी आसा येदे व्हडले अजाप केल्या तरी एक देवा काळजान थान आर्गां दिता वाकाणटा दिन वाजता आनी आमच्या जिवितान देवान जायत विजमिताय
केल्या देखून या सगळ्या उपकारापासून बापा पुताक पवित्र आत्म्याक आनी सायबीन माय काळजान थान आर्गां दिता आनी प्रकाश ब्रदरीचेर आनी त्यांच्या सगळ्या टिमाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूनी आनी त्यांच्या कुटुंबाचेर म्हणून सदांच देवा लागीं मागता आनी आमच्या सगळ्या ह्या बऱ्या उपकारापासून आनी आमकां सगळ्यांक बरी भलायकी फावो केल्या पासून देवा काळजान थावन आर्गां दिता वा कांटा दिन वाचता. थँक्यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. 5 बासुणी आम्ही जणिकले उसारया आणि प्रत्येक तरान आम्ही हे 2 टेस्टमनी ऐकूया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तू ऐकताय, तांच्या काळजाक तू बळ दिताय, तांकां तू कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परा तुझ मुझे दायज, तुझ मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकळेच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस आलसो ना. प्रेज द लॉर्ड. हांव ट्रिजा मचादो पांगळा तावन म्हाका देवान केलो उपकाराक आर्गां दिवन हांगा 3 टेस्टमनी हांव दवरता. पयली टेस्टमनी एक 11 वर्साची एक कॅन्सर जाल्लें आनी 3rd स्टेज जावन 4th स्टेजीक तें गेल्लें. ताच्या खातीर हांवें मागलें ताका आनी बरी जाल्यार तें हांव साक्ष दिता म्हूण सांगिल्लें. तें आतां बरें जावन ऑफिसाक कामाक वता देवाक आर्गां. दुसरी टेस्टमनी म्हज्या जावयाक हांवें एक बरें काम मेळोंक हांवें मागिल्लें आनी बरें काम ताका मेळ्ळें. त्या खातीर हांव देवाक आर्गां दिता. तिसरी टेस्टमनी हांवें म्हजे इन्शुरन्स डॉक्युमेंट्स आनी म्हजे इल्लेशे भांगार हांवें खंय दवरला म्हणून म्हाका हांव विसरल्ली. त्या खातीर हांवें पवित्र आत्म्या कडेन मागलें आनी पवित्र आत्म्यान तेंय म्हाका दाखोवन दिलें. देखून हांव हे 3 संगतेक तशेंच म्हजे थंय उपकार केला 3 एक देवाचो उपकार बावडून हांव आर्गां दिता. आनी आमच्या गरजां खातीर रात आनी दीस मागच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक बऱ्या भलायकेंत सांबाळून तांकां राखून व्हरून दी म्हणून हांव मागता. आनी आमचो भावार्थ स्थिर करूंक हांगासर हे युट्यूबार मागणें घालच्या ब्रदर प्रकाशाक हांव काळजांत हांव ताचो उपकार बावडटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव बरी मारतावन उलयतां. हांव म्हज्या बायलेची टेस्टमनी दिवंक खुशी व्हरतां. म्हज्या बायलेक डिलिव्हरीक म्हूण हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. तवळ डॉक्टरान ताका टेस्ट करतना भुरग्याचें हार्ट बीट चड आसा, हार्ट बीट नॉर्मलाक येना जाल्यार ताका सिझरियन करीचें पडटलें म्हूण सांगलें. तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तवळ आमकां ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी कुटुंबाच्यांक दिलें. तांणी रिपीट केलें आनी आमी हॉस्पिटलांत रिपीट केलें. 3 घंट्यांनी ताची नॉर्मल डिलिव्हरी जावन 142 भुरग्याक आमकां फोव केलें. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची बेसांवां ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. एकडी म्हज्या मोगाचेर आमचे दोळे धांपया. कित्याक हर एक दीस देवच्युता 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 म्हणटा आसा. आज मनशाच्या उतरान सांगल्या उतरान आमी जायते पोटी सोलवाला सकयल पडला. आज जांफरे भयणीचे गडीत आमी आयकले. आज म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार कितें फोर्स येना. प्रत्येक संवसार सगळं अळसून वसात. देवाचे उतार मात्र ते बाळचत असले जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळा तुझे जिवितांत तूं क्लेम कर. सांग ह्या वेळा बापा तुझे उतार धाडून आज म्हाका तूं बरो करनासाय बरी करनासाय. तुझे उतरान ती सकत आसा. बापा आज तूं म्हजें उलय. सुगागाराच्या प्रत्येक त्या मातेव तुवें आपयलेस ये मातेव म्हळें तक्षण मातेव त्या सुवातेर उठोन आयलो. जेजू म्हाकाय हांव खंयच्या सुवातेर बसला पाताक जावं फुरो वायटपण जावं फुरो मेळेपण जावं फुरो वायट संबंध वायट मोग जावं फुरो खंयची सक्तेचे वयर हांव बसून आसा तातूंत एडिक्ट जावन आसा. ती वस्त हांवें आरोवन दवरला. वयर जाला कोर्ट केस जावं फुरो फोर्सांची संवयो जावं फुरो बेबदेपण ड्रग्स हे खंयची आज वायट पितुरां पळोवची हे खंयचे सक्ते एडिक्ट जाला वयर जाला.
जेजू थंयतान म्हाका भायर येवची कृपा तुजी उतरां आदवरी आस म्हाका फावो कर. सम्या आज ते उतरां सकत आसा. लाजरसच्या फोंडाच्या मुखार रावन लाजरस भायर ये म्हणटा आसतना मेल्लो लाजरस जीव जावन पाटी येयलो. दलिताच्या मुखार रावन दलिता खम म्हणटा आसतना 12 वर्सां त्या चलयेक जीव मेळ्ळो. आज सम्या म्हज्या समस्येंतल्यान म्हाका भायर काड जेजू, कित्याक हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता. तुज्या उतरान म्हजी काळजां मनां परिवर्तन जावं दी. तुज्या उतरान सगळें म्हजें उणेपण पयस करून दी. तुज्या उतरान सगळें म्हज्या वायटांक म्हज्या सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी. म्हणून आज हांव तुज्याले परत मागता आसतना आज ICUंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, त्या गांवांचे झगडे झूज हुसामुळे इस्रायल आनी सगळे प्रत्येक तरां रशिया आनी युक्रेन प्रत्येक मणिपूर हे सगळे गांव तुज्या मुखार उबार मागता आसतना सुमे तुजें समाधान ह्या सुवातेर प्राप्त कर. तशेंच आज सावन सुरू जावची प्रत्येक तरान इन्फंट जिजस चर्च भिकारनाकट्टे त्या सुवाते सोमार मंगळार बुधवार हे तिनी कन्वेन्शन तुज्या वर्त्या सक्त्यान बरले जावं दी. तुज्या उतरान बळवंत जावन तुजें उतर आयकत आसतना सगळ्या बनकणितावन पिड्यांतावन वायटातावन सगळें अस्कत कर, सुटका आनी सडवण प्राप्त कर. तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां जण एकला नितळ कर. आज तुजें उतरां बळवंत जावन तूं येवकरिस्ताचो दैवी अनुभव करता आसतना सगळें वायटातावन आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस तुमचो जावं दी. देवाच्या उतराचे बळवंत चलो. एक उतार वाचा, ते उतार परतून मोतीन धरा आनी तेच उतार तुमचे जिबेतल्यान भायर येवं दी. त्या उतरान आज तुमचो दीस बांदून हाडा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुमकां कळीत आसा 23, 24, 25 विशेष मांडावळ जावन आसा. प्रत्येक तरां इन्फंट जिजस श्रायन भिकारना कट्टे त्या सुवातेर म्हज्या मगज साम पावलां रोमागराम बरयल्ल्या पत्राचेर विशेष 3 दिसाची रिट्रीट आज फाल्यां आनी परवा. येया व्हडा संख्येन कुटुंबां सांगाता आनी आराधना तुमच्या भुरग्यांक तरणाटे घेवन येया. तरणाटे न्हू मोगाचे आनी वत्तायेचे आपण तुमकां येवकरिस्तांतय बळवंत जावं येवकरिस्तान जेजू आराधना करून तुमचो फुडार नंदन जावच्या खातीर त्या खातीर सुकाय नाका सांगा एकामेकाक. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे 27, 28, 29 आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट आसा. त्या कारण ही रिट्रीट पेकोवणीची जावन आसा. त्या खातीर कावन्सिलींग आसतलें आनी कुमसार तिनी स्मिसाचें परिधान आराधन विशेष मागणे त्या खातीर येया व्हडा संख्यान आनी सुमेची सकत तुमी अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ऑक्टोबरच्या 30 तारखेर सेंट एंटनी चर्च वोकोला इंग्लीश प्रे ग्रुपांनी एक मांडून हाडले. हे मागणे जमा जावन आसा 7:30 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन ट्रान्सलेटींग कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश जावन आसा. एकामेकाक सांगा त्या सुवातले सगळीं प्रत्येक तरां सोमाराच्या दिसा 7:30 ते 9 वरां ह्या आराधनांत भाग घ्या. मोगाचे न्हू मागया आमी जण एकली एकामेका खातीर तसो जेजू आमकां जण राखूं दी सांबाळूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. बिसला पिंटो मेंगुर्तान उलयता. हांव म्हज्या भयणीच्या पुताची रिवन पिंटोची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ताका 2 हप्ते पयलें डेंगू जाल्लें आनी ताका घरा हाडलें. थोडे 2 दिसा उपरांत ताका टेस्टींग केलें. ब्लड टेस्ट करून पळयतना ताचे प्लेटलेट्स उणे आसले. त्या खातीर शेनवारा दीस ताका हॉस्पिटलांत फादर मुलस हॉस्पिटलांत एडमीट केलें आनी मदें मदें ताचे प्लेटलेट्स सकयल वयर सकयल अप एंड डावन जाताले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सगळीं रिपीट करनाशिल्ल्यान उपरांत आयतारा सोमारा तांणी सांगलें तें डिस्चार्ज जावयात म्हणून. पूण सांजेर पळयतना परते ताचे प्लेटलेट्स कावंट डावन जाले. परते आमी ब्रदराक पिटिशन गेलें आनी परते तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तांणी मागलें आमच्या खातीर. आतां बुधवारा दीस काल तांणी ताका डिस्चार्ज केलें आनी तो आतां बरो जाला. ताज्या रियना खातीर मागेल्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांक हांव बऱ्या तरान चलोवन तांचे दाराळ आशिर्वाद हांव देवाची वचून मागता. देव तांकां सदांच राखून व्हरून दी. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड.
हांव कोयटान उलयतां. आमी संजेर शॉपिंगाक गेल्ले हांव. फाटीं येताना तिके लेट जालो. मागीर हांव सकाळीं उठून सदांय मिसाक वेतां. मिसाक वेतां म्हूण भायर सरतना म्हजी पर्स नासली. मागीर हांवें सगळ्यांनी सोदलें. मागीर सकयल गेलो, गाडयेर चॅक केलें, मेळोंक ना. मागीर मिसाक वचनासतना फाटीं आयलो आनी आमी सदांय ब्रदर प्रकाशाचें सकाळींचें मॉर्निंग प्रेयर आयकता हांव. हांवें त्या दाडा सांगलें म्हजी पर्स मेळत जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हूण. प्रेयर जाल्या उपरांत परते हांव सकयल गेलो आनी वॉचमॅनाचें डोर नॉक केलें. वॉचमॅन म्हजी पर्स काडून भायर आयलो. ताका हांवें विचारलें म्हजी पर्स तुका खंय मेळ्ळी गी म्हूण. तो म्हणालो रातीं एकलो 12:30 आयलो आनी तुजी पर्स दिवन गेलो म्हूण. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या दुनिया देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस. साक्ष दिवंक लेट केल्ल्याक पश्चाताप पावता. हांव लुसी बचपेंतावन उलयतां. हांव साक्ष सांगूंक वेळ केल्ल्याक धन्य देवा लागीं बक्षणाय मागतां. म्हजी धूव डिलिव्हरी जाल्या उपरांत मस्त टेन्शन करतलें. ताच्या मतींत दुसरींत चिंतना येवन तें भियेतलें. हें पळोवन हांवें ताका सांगलें, प्रकाश ब्रदराक पिटिशन धाड, तो तुका वर्ड ऑफ गॉड दितलो. ताणें तशेंच केलें. प्रकाश ब्रदराक ताणें वर्ड ऑफ गॉड देवाचें उतर दिलें. हें मागणें ताणें सांगतना ताका मस्त बरेंपण जालें. आतां तें मस्त बरें आसा. देवाक जावन अर्गां. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक वर्टिगो पिडो आसली. ताणें प्रकाश ब्रदरा कडेन मागणें विचारलें. ताणें ताका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें मागणें सांगल्या उपरांत ताची भलायकी मस्त बरी जाल्या. तो आतां संपूर्ण बरो आसा. तशेंच म्हज्या धुवेच्या भुरग्याक तशेंच म्हाका कोरोना पिडा आयिल्ली. प्रकाश ब्रदरान दिल्ल्या मागण्यांत आमची पिडा गूण जाला. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक सदांच देवा लागीं मागतां. अर्गां तुका, होकळोप तुका, स्तुती तुका. हालेलुया, हालेलुया. Hello, good morning. Thank you, Brother Prakash and your team. I'm Lata D'Souza from Bangalore. I would like to give one small testimony. As my son was traveling for his master degree in Canada, and while traveling, he had lost his luggage. It took 2-3 days to reach to him, and he was very much upset after going there. He was restless and very panicked. In that situation, I thought of sending petition to Brother Prakash. When I sent the petition to Brother Prakash, he gave me a word of God, and I have been repeating. And within 1 month, I could see the change in him. He's taking initiative and he's pleasant, enjoying his studies and waiting for his student visa. Thank you, Brother Prakash and your team. God bless you all.